गोंयांत पावसाचो उणाव आसून लेगीत धरणांतली उदकाची साठवण पुरो आसा असो दावो उदका WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान केला। मजगती आमठाणे धरण अजून पुराय क्षमतेन भरूंक ना आनी समाधानकारक पावस पडल्या उपरांतच धरण पुरायपणान भरतले अशी माहिती मुखार आयला। गोंयांत पावसाचो उणाव आसलो तरी WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान धरणांतल्या उदकाचो सांठो पुरो असो दावो केला। केपें हांगच्या कुशावती न्हंयचेर आशिल्ल्या धरणांतल्यान उदक पंप करतले अशी माहिती तांणी दिली। मजगती पावसाचें उदक सांठोवपा खातीर राज्यांतल्या 40 सुवातींनी उदका संवर्धन प्रकल्प सुरू केल्यात। गोंयांत बांदिल्ल्या 500 परस चड धरणांचें उदक मेळोवपाक म्हत्वाचो वांटो आसा अशेंय मंत्री शिरोडकार हांणी सांगलें। WRD सध्याची ज्या पद्धतीन पावस पडटा आमकां उदक डॅमाक उरतलें जमली भरपूर जातली। WRD कितें रेन हार्वेस्टिंग बी करपाची चिंतता, वॉटर हार्वेस्टिंग चालू आसा। सादारण 40 ठिकाणी रेन हार्वेस्टिंग पूण एक लक्षात घेवपाक जाय, आमी रेन हार्वेस्टिंग म्हणटा। रेन हार्वेस्टिंग म्हटल्यार बोरवेलांतल्यान उदक जमनी भितर वचप। ताज्या पेक्षा मोठें रेन हार्वेस्टिंग त्या वॉटर कन्जर्वेशन जें आहा पळय तें बंदारा बांदप। बंदाराच्या माध्यमांतल्यान आमी चड उदक, आज आमी उदक पिता पळय न्ही ते चडशे बंदाराचे उदक। आमचे जवळ जवळ 500 बंदारे आसात। 500तले वयल्या भागात तुगेले खांडेपार न्हंयचेर आनी थंयच्यान वाळवंटी न्हंयचेर जे बंदारे जे आसा पळय ते जवळ जवळ 50 ते 70 सुमार आसा। त्या बंदारांचें उदक जें आहा पळय तें आमकां पिवपाक मेळटा। रेस्ट आमी वॉटर कन्जर्वेशन आपल्या उदकाचें लेवल ग्रावंड लेवल आसा पळय तें वयर काडपा खातीर आमी वॉटर कन्जर्वेशन हार्वेस्टिंग जें आसा पळय न्ही रेन वॉटर हार्वेस्टिंग हेंय बीन घेता। जवळ जवळ 40 पर्यंत पण घेवपाक गेल्लें आसा। आनी सरकारान न्यू स्कीम जी फ्लोट केल्ली मुजो फ्लॅट स्कीम ती कॉपरेटीव सेक्टरा अंडर म्हणजे डिपार्टमेंटा अंडर येतली। सो केन्ना म्हणल्यार अपॉयंट जातले? न्ही ताजे आतां रुल्स जाल्ले आसा। आमी चड करून मुखाल्ले 15 दिसांनी सुरवात करता। दर वर्सा साधारण जुलय म्हयनो सोंपता म्हणसर आमठाणेचो डॅम फुल्ल जातालो। मात अंदू जुलय म्हयनो सोंपत आयलो तरी लेगीत हो जो डॅम आसा तो फुल्ल जावपाची चिन्नां दिसनात। ताचें कारण म्हळ्यार फाटलो जो जून म्हयनो आशिल्लो तो सुको गेले उपरांत चालू जुलय म्हयन्यांत लेगीत सुमार 8 ते 10 दीस पावस गायब आशिल्लो। देखून हो जो आमठाणेचो डॅम आसा तो भरपाक कळाव जाल्लो आसा। शुक्रारा दनपारा मेरेन ह्या डॅमांतल्या उदकाची लेवल आसा ती 48 मिटर जाल्ली आसा। हो डॅम जर भरतलो जाल्यार आनिकूय 4 मिटर उदक वाडपाक जाय। फाटल्या जून म्हयन्याच्या निमाणे मेरेन म्हळ्यार जुलय म्हयन्याच्या सुरवेक हो जो डॅम आसा त्या डॅमांतल्या उदकाची लेवल 47 मिटर आशिल्ली। म्हळ्यार फाटल्या 22 ते 23 दिसां भितर ह्या डॅमांतल्या उदकाची लेवल आसा ती 1 मिटरान वाडिल्ली आसा। जुलय म्हयन्यांत नेटाचो आनी सेगीत पावस पडूंक नाशिल्ल्यान हे जे धरण आसा ते भरपाक कळाव जाल्लो आसा। ह्या धरणांत जरी हो धरण अजूनय भरूंक ना तरी लेगीत ह्या धरणांत जे उदक आसा जो सांठो आसा तो समाधानकारक आशिल्ल्यान लोकांनी भिवपाची गरज ना अशें WRDचें म्हणणें आसा। आतां पळोवचें पडटलें नेटाचो आनी सेगीत पावस पडून हो डॅम आसा तो केन्ना पुरायपणान भरतलो ते। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत आनी गौरांग प्रभू मलकणीकार।